पयले सुवातेर सगल्यांक तुमकां जोड एकल्याक काळजाची खोल आयकतान देव बरें करूं. कित्याक भियेलो मातशें वेमली शो कितें जातलो एस कायतानाक फोन मारून मारून निराक केला. कायतान बाब कितें जातलें तूं कांय भिनाका जातलो तियात्र तूं कांय भिनाका लोक जातलो तेन्ना चिंतू ना 1 दीस एडवान्स आपूण तुमकां सगळ्यांक काळजाची कालायतान देव बरें करूं. देव बरें करूं म्हणटा एस कायतान बाब तुजो इतलो उपकारी आनी तुज्या फामिलीचो. एस कायतान बाब आमच्या लुईजा ताचो व्हडलो कोच स्विंडनसान आयज हांगासर आयला 2 धाडयो तुका फाव. तसोच रेनाक ताका काळजाची कॉलेजान देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका न्हू हांवें म्हजे 4 म्युजिशन गोंयांत हांगा आयले. म्हज्या तियात्राचें आख्खेंच म्युजीक बरयलां बाब सेनन डिसोजा. On the second trumpet, Eloy D'Souza. On the drums, Jack. On the bass, Anto Gilbert. And on the keyboard, ताची आनी व्हडवीक सांगची गरज ना, सगळीं ताका वळखता, आरिफ the great. आख्खे तियात्राचें बॅकग्रावंड आरिफान केलां. तेच परी देव बरें करूं म्हणटा म्हजो इश्ट ट्रेंटन सावंड बरें सावंड घातलेलें आसत. देव बरें करूं म्हणटा म्हजो इश्ट म्हजो गुरू कॉमेडियन आगुस्तीन. ल्हानपणीच्यान काका सैली जेनेट हांकां पळोवन थंयच आयला कॉमेडियन बेन ही म्हजें इन्स्पिरेशन. हांव तांकां पळोवन कॉमेडियन हांगा आनी आयज कॉमेडियन आगुस्तीनो तुका काळजाचे कॉलेक्टान देव बरें करूं. तेच परी मोगाच्या न्हू म्हजो तियात्र हांव काडटा म्हणून हांवें सांगलेलें जेन्ना मार्क डिमार्क उलयतालें तेन्ना वायजी 1 वर्स पयलीं ताणें म्हजो तियात्र बूक केल्लो. तियात्र पळोवन ताणें बूक करूंक ना, म्हजेर विस्वास दवरून बूक केल्लो. सगळ्यांक तांकां काडून वायजी फूल यूथ गोवन असोसिएशन. तेच परी देव बरें करूं म्हणटा विसरोंक जायना झेवियर डायस जायतो प्रपोज येवन ताणें बऱ्यान तांकां सपोर्ट केला आनीक तो तियात्र आयज हांगासर जावंक पावलो. देव बरें करूं म्हणटा ग्रेग कित्याक तो आसोंक ना जाल्यार तियात्र जावचो नासलो. विजा आपलो वा ग्रेग हाणें केला ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. इतलो खालतो मनीस हांवें म्हज्या जिवितांत केन्नाच पळोवंक ना. आनी तेच परी देव बरें करूं म्हणटा ग्रिना देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी देव बरें करूं म्हणटा सेमेंका, कारण जेनिफराक विजा मारलेली रिजेक्ट जाली, परत एकदां गायली परतून रिजेक्ट जाली. ग्रेगान एमपी मेल करून जेनिफराक काल विजा पडल्या, आयज बसला फाल्यां पावता. सावथ हॉल दोनाच्या शोआक आमचें जेनिफर आसतलें. तर देव बरें करूं म्हणटा समायका, कारण 3 दिसांनूच ताणें आख्खी स्क्रिप्ट शिकोवन हो शो आयज ताणें केलो. देव बरें करूं म्हणटा समायका. देव बरें करूं म्हणटा आमचे हो म्हजो वाव तुमकां बरो लागलो जाल्यार फकत 2 सायड म्हज्या आर्टिस्टान. कारण तियात्र म्हजो जाय पूण ती आपलोच तियात्र जालेल्या परी खाल मारून तियात्र व्हरतात. आमकां गोंयांत स्टेज मॅनेजर आसतात, हांगासर स्टेज मॅनेजर आसना. सगळीं एक्टर हांगासर स्टेज मॅनेजर प्लस एक्टर. तेच परी काळजाचे कॉलेक्टान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा जुलियो आनीक देव बरें करूं म्हणटा आमचो निकी आनीक एक वेल विशर बेन्जर फेर्नांडीस हाका बऱ्या रोला खातीर पयशांची देणगी दिल्या खातीर. तेच परी नॅस्लिनूय ताका दुडवाची देणगी दिल्या, ताका काळजाचे कॉलेक्टान देव बरें करूं म्हणटा. मोगाच्या न्हू म्हजो तियात्र वेम्बली फूल जालो. आतां आनीक एक शो घातला वेम्बली जुलयाचे 28 तारखेर आल्बर्टन हॉल. जुलयाचे 28 तारखेर आल्बर्टन हॉलान आनी हो तियात्र first come first serve, no reservation सुरू जावन सांजेच्या 6:30 वरांचेर. तेच परी आनी आयताराक सावथ हॉल शो आसा तो हाऊसफूल आसा. आनी 29 आमचो लास्ट शो, मागीर आमच्या दीस ना हांवें 30 गेले स्विंडन 29 जुलय सुरू जावन सांजेच्या 5:30 वाजता. तेच परी देव बरें करूं म्हणटा नॅस्ली आख्खें स्टेजीचें काम तोच करता. आनी आमकां सदांच ताचो आदार आसता. ताकाय काळजाची कोल एकता. देव बरें करूं. म्हाका जालो कॉमेडियन सुकूर हाचो तियात्र no repeat show. No repeat show show जातलो सप्टेंबराची 12 तारखेर. सप्टेंबराची 12, 13, 14. 12 तारखेर वेंडी, 13 तारखेर सावथॉल, 14 तारखेर स्विंडन. हांव गोंयांत ताच्या तियात्रांत आसतलो, तर तुमी ताच्या तियात्राक तिकेट काडची आनी तियात्राक येवचे. नो रिपीट शो. तुमकां परत एकदा सगळ्यांक काळजाची कॉल ऐकता. देव बरें करूं. I love you.